FM. A video a few days back आम्ही film केलेलो आणि we started off by visiting the St. Anthony's Church which is based in London Edgware, and just thought of I would share it up here. So now let's get straight into the video. Hi guys! Hello. Welcome back to my channel आणि सोजमोता तुम्ही सगळी बरी हा म्हणून आणि आम्ही बाहेर सोडल्या जायते ते पण कावकान. आयज आम्ही वयता पळय तुमकां रोखडे कळतले आणि कोण कोण आमच्या बरोबर आहात तेही तुमकां रोखडे आम्ही दाखयतली. सो मातशे वक्तान रोखडीच आम्ही मेवची. ओके, आणि तुम्ही अजून पासून कोणी आमच्या चॅनलाक सबस्क्राईब करूंक ना, प्लीज वचा आणि सबस्क्राईब करा. आमकां होच मोग दाखोया आणि फाटले व्हिडिओ तुम्ही अजून पासून कोणी पळोवंक ना जाल्यार वचा तो व्हिडिओ बेगीन पळोवया, लाईक, कमेंट आणि शेअर करा. ओके, विथ युअर फॅमिली अँड फ्रेंड्स. इट वुड रियली मीन द वर्ल्ड टू अस. आणि आता रोखडी मेवची. बाय. सो गायज फायनली आम्ही आता मेवली आणि आमच्या बरं हा एका वगता तुम्ही केजर आणि मालबेडा वगता ऑलरेडी तुम्ही आणि एका वगता तुम्ही मरीना आणि हो आमचो पात्रा कोण. We are going to a food hall. We are going to a food market, food hall kind of thing. आमच्या फुडल्यान हा दाखयता तुमकां. ओके, राव आम्ही वयता हिंगा. ओके, इट्स कॉल्ड बँग बँग. सो पयले एक रेस्टॉरंट हा, वयर फूड स्टॉल्स हा आय गेस. सो वील चेक इट आउट. आमी पयले फाटयल्या न्हू. येस पयले फाटयल्या आमी. हे सद्याक गायज आमी स्टेज हा हिंगा हावन जेवन येयल्या उपरांत हिंगा जिरोवपाचे आणि पते देवयला खबर ना गायज. आमी बेश्टी पोन वयता, खबर ना खंयच्यान एंट्री हा ती, कोण वयता ताका फॉलो करपाचें. ओके, ओ या दिस इज द एंट्रन्स. कम ऑन इन गायज. आमी मातशी ऑल्त मारता आनी पळयता हिंगा कितें कितें हा पळय तें. जायते वस्तू हा आनी बरें व्हडलें हा गायज. Okay, we are going to check some things out and see what we want to like eat, but we are hungry. And John pun ani bhuk lagle. Hi guys, welcome back to Cassie's channel. So smata tumi bori ahat म्हणून आज आम्ही पॉट बोरबा गेले आहे. Let me guys show you the view. Look at this view. I just love it. Oh, bukin morta. I've been hungry since. Guys, ताका बरे बेगीन भूक लागलेली आणि आमकां एक्चुअली सगळ्यांक भूक लागल्या एक्चुअली. This is the before and after. You see later how I look. Smile asking. Oi, and I think I might gain like 100 calories. We are so excited to eat. You can tell it on our faces. I am so hungry. Guys, mag book lagolya. Hi guys, आता आम्ही हुंय वचपा कन्फ्यूज जालाय. There are so many choices and आम्ही इतू कन्फ्यूज जालाय. आता आमी इतू भोंवत आहाय, लायक इतू स्टॉल आहाय, पूण आमकां हुंय वचपा तें कोणा. हुंय वचपा तें आमकां आजून कोणा. चावमीन बरें लागतलें तेंचें. ओय गायज, थिंग्स ऑफ गोईंग हियर. Not very dark. Yeah, it is called very dark. आम्ही आमकां डाक खावपा नाका, आमकां चिकन जाय. Very dark. Oh, the shop's name is Very Dark. Guys, let me show you this. This is how it looks like. What do you want to try? Try. Thank you. Guys, these people are so confused. What is So it? much to eat. Huh? There's so much to eat. Let's eat everything. आणि फाल्यां न्हिद पाहिजे घराकडे. ओय, मागीर फाल्यां बोम सगलो all clogged toilets. Guys, there's spicy uncle. There's something called Uncle Chili, and I think we're gonna try something from here. आमी Uncle Chili येयलाय आनी हिंगसो आमी ट्राय करतली कितें आहा तें, चोया कितें बरें आहा तें. जायत ऑप्शन आहा येशी, चोया कितें आहा तें. ए प्लेस इतू व्हड आहा आनी सगळे कन्फ्युजींग आमकां. लायक आमकां इतू भूक लागल्या पूण आमकां कितें खावपा तें कोणा लिटरली.
It's too confusing. Can you imagine the pressure we are under right now? It's too confusing आणि आमकी थापा ते अजून कोणा इतू आता आम बोयला आय थिंक सो इंक पावलाय पण अजून कोणा कित थापा ते फ्रेबलान कित तरी चूज केला कित चूज केला रे फ्राईड राईस घेतला फ्राईड राईस ओ वाव वाव फ्रेमलान पुढे चूज केला पण आम अजून केला ना चूज म्हाका दिसतात कॅसीन कित तरी चूज केला सो या तेन कित चूज केलं ते कॅसी तू कित चूज केलं बाय Sorry, one chicken girl. 4 items. Yeah. आम्ही एक कोंबडी गेल्या एक कोंबडी गेल्या एक फिशा बॉल गेल्याय गेला आणि एक सुंगट गेला आणि एक माणक्या मिशो गेल्या वोय आत पोट बोरबाम गेल्या कॅसी आर यू एक्साइटेड टू ईट भूक लागले सामकी बघा पण हे दिला आता किती लोक रावचे पोटेले हवं ना आमकां इट्स ओके आम रावया आणि हुया चोयपा then we can go फुडें मातशें लेट्स गो टू एक्सप्लोर एवरी प्लेस गायज हांव इतू एक्सायटेड आहा म्हाका इतुली भूक लागोल्या गायज तुमकां सांगता म्हाका जायना रावपा आनी Now we are at the Coconut Tree Malaysian cuisine and let's see what they got to eat. आता आमी वयता ते हाटल्यान मोमो आता आमी मोमोज येवपाक थंय मोमोज म्हणटा आनी कितें म्हणटा थंय डम्पलिंग्स ट्राय करूया यो Come Cassie, let's go. I can't wait. हे वय ते Yeah. Oh yeah, they do have momo. Oh my god, guys. I just feel like I've reached India. कितुले मोमोज आहाय आज कैसी आज साम के पीड़ी तो लेट्स यार कैसी चाहिए guys she was literally talking about momos and now there are momos here oh wow that's nice guys तेंकडे मोमोज आसात आणि तेंको पाणीपुरी बसून आहा सो जायत ऑप्शन आहाय momos they have a momo deal they have soup momos chili momos steam momos sadeko momos and they've also got pani puri dahi shev puri and veg samosa and samosa chaat I think they're gonna get pani puri, not momos. Guys, I was surprised that momos gel na then pani puri gelya. Achcho ya kit kotte. Chicken momo or chicken dumpling hoy. This is very English of Cassie to say dumpling instead of momo. Oh, ते coconut tree ache bail खितुली रूड आली कसले कुसलो तोंड कळाली सामकी. शीश म्हाका लबुबू नाका आमी आतां चूज केला बँग बँग चिकन विथ डायनामाइट सॉस आगो हे न्हू? या हिंगा अंकल चिकन अंकल चिकन अंकल चिली Uncle, guys, we have chosen this one. For those who don't speak Konkani, we have chosen the Bang Bang chicken with dynamite sauce. And now we're going to place the order. आज आम्ही बँग बँग फूड हॉलान येयल्या ते बीन दाखोवंक ना मरे ते Bang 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 not bang bang. गायज फाटल्यान पळय केजलाच्या ड्रॅगन हा तो 26 तारा किती ते चायनावाला आहे नाश्ता चायनीज They're going to have a Chinese feast. They have a Chinese. चायनीज न्यू इयर गो फिश ओ सॉरी आणि Oh, yeah. सॉरी गायज चायनीज न्यू इयर दॅट्स वॉट आमच्या पात्रावान सांगला Patra lojeta. हेजे पॉट पळया गायज अजूनही लास्ट टाइम तुमकां सांगलेलं आहे 3.5 आणि ते 4.5 झालेले न्हू आता ते 5.5 झाल्या गायज ओके आणि आयज तो आनीक मातशें बोत्तो Guys, आमच्या पोटाक उजो पेटला. Please उजो पालोवपाक एवरी गेट आटा Please can talk like me in my basha. तुगे भाषा एशकोन आणि तेशकोन इतकोन कितकोन Guys, the only thing that can extinguish the fire in my stomach is food. आमी रावता गायज हें बस जावंक जाय So ती आमकां दिताय सो पिंक पिंक जाल म्हणटरी मागीर आमी थंय वचपाचें आनी घेवपाचें आनी खावपाचें घेवपाचें आनी खावपाचें होय. वचपा जाय आनी घेवपाचें आनी खावपाचें Guys, this is so interesting and so much fun. I feel like you should try this with your friends. तुम्ही तुमच्या फॅमिली नाल्यार फ्रेंड्सा बरोबर अशें करून ट्राय करपा जाय. होय तुका दिसता आमी गोंया आहा कोही आम्ही अलंकारा होय. कडे येयल्या अलंकारा कडे म्हापशा अलंकारा कडे येयल्या फ्रूट सॅलड खावपाक सांगलेलें गायज आमकां फ्रेमलान लास्ट टायम हिंगा येवपाक पूण आमी लास्ट टायम आनी खंय पावली न्हू रेमल तू एक्सपेन्सिव्ह या म्हणटा तुज्या बर्थडेक स्पॉन्सर मेळटा तू घेयना रे, आमी फ्रेमलाचो लँड स्टार्ट जाता गायज फाल्यांसान सो आयज ताका जाय तितलें खावपाक मेळटलें चिकन बीफ मटन सगळें नुस्तें बुया Guys, you need to look at the way he's talking. Can you do it again? Please. No.
सो गाईज आमचे स्टार्टर्स येले फ्राईड राईस हिंगा हा आणि पाणीपुरी हा आणि चिकन मोमोज मालबट आटलो मातसो हिंगा ओके आणि मातशा वक्तान कित्याक आजून हे पत्ते वाजोवंक जाय गाईज प्रेमल आमकां पाणीपुरी रेडी करून दिता 8 पीसीस येयल्या उदक सेम ते चटणी आय थिंक दॅट इज इमली चटणी हय नाईस So good. Oh yeah, Premal. Nice. Actually, it is nice. ठीक आहे हा फ्राईड राईस गाईज बरो हा ओके इवन हे तेंचे नुस्तें कितें आहलें तेंय बरें आहलें Fish ball. and the chili oil is also very nice. This one. Actually, what I'm prawns are prawn chol bada hai. Product restaurant aapko nobody aapko. But 9:30 ऑर्डर दे डोंट टेक वो नो बहुत ज्यादा ना. आणि क्वांटिटी बरी हा चिली आणि चिकन खाता ओके ती चिली चिकन रिएक्शन पळया तेगे कलाकंद पहिले आईस्क्रीम ठीक आहे ना गाईज ऑर्डरिंग केला प्रेमलान फ्रॉम द लास्ट ग्रीन बोर्ड दिसता पळय थिंगासान समथिंग लिचीचे कितें तरी Passion fruit. पॅशन फ्रूट Butterfly. लुक टू बी नाईस गाईज आम्ही ई गेल्या आणि ई गेले उबर केक I don't know What flavor you got? These are ube cake. ube cake and what is this that is Japanese type guys त्याच्यावर थोडायन आईस्क्रीम खाऊंक जाय Yes. गाईज ही एक आम्ही गेल्या एका म्हणटा उबे केक्स आणि ती मरीनान सांगल्या जॅपनीज टाईप ऑफ Yeah, layered cake. Layered इट्स cake. चॉकलेट आय थिंक ना Yeah, Oreo. आणि आम्ही मोमोजही गेलेले गाईज 2 balls. ऑफ चॉकलेट आणि स्ट्रॉबेरी And one. खाऊ केलं सगळे बंद करे ऐकले मी माझे ओके आम्ही आता चोरली आईस्क्रीम आता आणि आमचे झाले जेवण हाऊ वॉज इट गुड बट माझं बेगीन पाव बेगीन पावंक झालं मातसो टायम म्हणून झालं वॉट डू यू थिंक I feel good. It was nice. जेवण बरे आले. जेवण बरें काय जेवण खंय लागले It was really tasty. We enjoyed. सांग तू The सांग food was really good. It was really nice and lovely food. I feel like going to China and coming back to England. कोरियनूय खाल्ले I've not been to Korea, but now, yes, I'll go next time Korea. I went to. बट जेवण खंय लागले The food is really good. गुड Very, very good. रेटिंग दी रेटिंग Rating it is. आउट ऑफ 10 Out of 10, it is 7.5. तू किती दिता आम 6 हो सारको स्ट्रिक्ट झाला मरीना कितले दिता 7.5. तू कितले दिता त्याला ट्राय करू मी आहो ना काय इथं आईस्क्रीम हवा बिझी केजल रेटिंग Sorry, I'm busy. 7.89. तुम्ही सगळी साताचे शिरकला काय म्हाका दिसता म्हाका एकल्याकूच चड भूक लागलेली आणि म्हाका तेंचे जेवण टेस्टी लागले सो फार सो आय वूड गिव्ह देम 8 Yeah, 7.5 is good. Malbert, another. मालबट बाबा स्ट्रिक्ट प्रोफेसर No, chef. गाइस आतीन हा आईस्क्रीम आज झाले फ्रीज वारे माता I'm feeling so cold. वारे माता गाडयेन बसोन तुमकडे मेवता गाइस गाडयेन बसोन तुमकडे उलोवची ओके Guys, आमका शी खाता. शी हाता आत म्हाजो एक guys, सायडीन I'm फ्रीज आहा यू नो telling व्हाय you. बिकॉज आय एम होल्डिंग दिस आईस्क्रीम And I'm holding this thing, this drink. ओनली बिकॉज इट्स विंडी It's so cold, guys. हेका पळय आपलो पॅक It was हा so warm in there. आय नो बिकॉज दोर रे भीतर गेली मालबटा कडे दिली पावली हो आम्ही म्हाका fast, दिसता like we went we said hi hello and I'm really going no Yeah, it was so sad. We just left. Kezel what did you say Guys, come, let's go to KFC. I disong na that we went said hi and we came out Literally felt like that. Like, ew. and we were very hungry I think we finished the meal in like no time we ate so fast. yeah at least we got yeah. guys Kezel phone dora na Yeah, because because my hands are like so cold. Look at my hand. oh, They're so red. Get pot happy aha because we ate a lot.
And you remember I told her to see the before and after. Look at the after. I feel like Afterglow. the pani puri green juice. I drank it. I just drank it 'cause I was so thirsty. I just drank it. Yeah, because normally there's like tones, but there was no tone. They just like Bundi. they just fooled You us, know the guys. bundi ka laddu? Yeah. That is what. Actually, I don't know what's bundi. You don't know the लाडू येता पळय ते धाकटे round असता पळय तेका बारीक बारीक मध्ये. The yellow one. Yellow ones, soft ones. That. Okay. Enjoyed, but it was like such a short span of time, but still नेक्स्ट did. टाइम येतली आम्ही आणि टाइम काढून पण नेक्स्ट टाइम गाईज आम्ही आणि वयतली. आमचे जेवण बरें जालें, पोट भरलें आणि आता हांव व्लॉग हो एंड करता. ओके बाय टाटा गुड नाईट सगळ्यात शुभ रात्री. लाईक सबस्क्राइब and share. Guys, please like, subscribe to her channel, and please follow. फॉलो करा, शेअर करा गाईज. Bye, guys. Don't Don't forget to like, share, and subscribe. If you don't, केजल नेक्स्ट व्लॉग आणि मेवचे ना. you watch out. I'm gonna come in your dreams. ऑन ट्यू. आणि मिस्टर मालपेट आमचं गाडी चोरयता. ओके बाय. बाय, पीस आउट गाइस. लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेअर करो, फॉलो करो, फॉलो. इतल्यानूच ते आपणाचे ओके ब्लॉग गाईज, सोपयता. इतल्यानूच वो व्लॉग हांव सोपयता हे उतर म्हाका मालपेटान झाला म्हणून म्हणून. Thank you तुमका. काळजाची खोलायन खाऊन तुमका सगळ्यांक देव बरें करूं. आणि आम्ही तुमका मेवता फुडल्या ब्लॉगान. अंटील देन बाय. Goodbye.